मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद तनावडे हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आयज टायम जो आसा आमकां मंत्रालयान जे आसा आपोवन दिता आनी आमचे सगळे जे मुस्लीम भाव आसा हांगा जे येयल्या प्रेसिडेंट्स येयल्या सगळे मस्जिदीचे तांचे कडेन ताणें इंटरेक्शन केलें आनी ताणें एकूच सांगलें की सगळ्यांत पयली गोंयांत जी कम्युनल हार्मनी जी मेनटेन जाल्या सगळे आमचे मुस्लीम भावांनी जी आसा ती मेनटेन दवरपाक जाय कसलोच पोस्ट जो आसा घातलो म्हणून पॅनीक न जावन तुमी सरकारा कडेन जे आसा येवन पुलीस डिपार्टमेंटाचेर विश्वास दवरून कायदो जो आसा हातीन जो आसा न घेवन जे आसा हे जे गोंयान कोण जे मॅसअप करपाक लागले गोंय तेंचेर जे आसा कशी तरी कारवाई करपाची हे सगळे जे आसा ताणें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन तो DIG DG SP लेवल SIT जे आसा ताणें फॉर्म केल्या आनी ताजो उद्देश एकूच आसा की जे कोण थोडी एक टीम कर्नाटकात धाडल्या की कर्नाटकाच्यान जे आसा कोण एकल्यान पोस्टाची कमेंट केलो म्हणून ताका हाडपाक जे आसा आतां इन्स्ट्रक्शन दिला कर्नाटकाच्यान जे आसा ताका हाडपाक लागून आनी जो इंस्टाग्रामाचेर जेणे पोस्ट केलो ती आजून जे आसा ताका जे आसा ते तांकां मेळूना सो मुख्यमंत्रीन जे आसा आमकां आश्वासन दिलां सगळे कम्युनिटीक आमचे सगळे हांगा जे आसा अध्यक्ष इल्ले कडेन आसा BJP मोर्चाचे जे आसा हांगा मेंबर इल्ले कडेन आसा की इमिजिएटली जाता तितले बेगीन ताणें आपल्या तोंडान बसून सांगलां की जाता तितले बेगीन जे आसा ते मनशाक जेणे येदी व्हडली जी आसा प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमाचेर जे आसा येदे व्हडले जे आसा ताणें टिप्पणी करून जे आसा बुरशे विवादीक जे आसा कुरान जो आसा आमचे जे आसा ते ग्रंथ जे आसा तेजेर जे आसा ताणें ते यूज करून कार्य करपाचें कृत्य करपाचें काम केलां ताका पनिशमेंट जातली आनी आमकां ताणें आश्वासन दिलां की गोंयान जे धार्मीक भावना जे हर्ट करता सेंटिमेंट तांकां नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट आनी UAPA एक्ट हेज्या पयली UAPA एक्ट जे आसा पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया जे गोंयान जे आसा दहशतगर्द म्हणून जे आसा टॅररिस्ट टायप ऑर्गनायझेशन करताले तेंचेर जे आसा कारवाई केली आनी आमी सगळे जे आसा आयज हांगा जे उबे आसा आमी सरकाराक फूल टॅको दिलो PFI आसून बसून थोडे भुरगे कम्युनिटीचे आसून बसून जे कम्युनिटीचे अगेन्स्ट काम करताले आमी सरकाराक टॅको दिलो त्या भुरग्यांक आयडेंटिफाय करपाक आनी तांचेर केस रजिस्टर करपाक कित्याक ते गोंयची पीस जी आसा खंय तरी जे आसा काबार करपाचे प्रयत्न करताले सो असले भुरग्यांक जे आसा उपा एक्ट लायलो आनी उपा एक्ट लावून आयज ते भुरगे आयज नाल्यार फाल्यां जे आसा जेलीचे भितर आसतले आमी तेन्ना खंयचीच कम्युनिटी खंयचोच हांगाचो प्रेसिडेंट खंयचोच हांगाचो अध्यक्ष मुख्यमंत्री कडेन रिक्वेस्ट करपाक येवना गोंयच्या भारतीय जनता पार्टीचे पार्टी प्रेसिडेंट सदानंद तनावडे कडेन कोणूच रिक्वेस्ट करून घेवना खंयच्या मंत्र्या कडेन कोण हांगा गेलना की तांकां जे आसा भायर सोडपाक जाय म्हणून तांकां सोडा म्हणून कित्याक ते गोंयान गोंय जे आसा पेटोवपाक भायर सरलेले ताकाच लागून जे कोण गोंय पेटोवपाक भायर सरल्या तांकां उपा आनी जे आसा नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट लागपाची गरज आसा नाजाल्यार गोंयची जी शांती आसा ही शांती भंग करपाचो प्रयत्न जे आसा गोंयान हे थोड्या लोकांनी जे आसा भायले लोकांनी जे आसा चलयला सोशल मिडियाचे थ्रू आनी आमकां खात्री आसा गोंयचो मुख्यमंत्री आनी पार्टीचो अध्यक्ष जे गोंय सगळे कम्युनिटी घेवन मुखार वचपाक लागला तो जो आसा 100% जो आसा मुखार व्हरतलो आनी एक्युजांक जे आसा बिहायंड द बार जे आमी पळयतले म्हणून सी BJP जी आसा BJP समज आयज असले काम करताले म्हाका दिसना की मुख्यमंत्री इतलो फॉर्म आसून जे आसा सगळे कम्युनिटीचे वगैरे इंटरेक्शन करपाक आपयतालो हेज्या पयली कितले मुख्यमंत्री जे आसा गोंयान जाले कितले मुख्यमंत्री गोंयान जे आसा जावन गेले कितले मुख्यमंत्र्यांनी जे आसा अशे तरेन आख्खे गोंयच्या अध्यक्षा वांगडा मिटींग घेतलेली जेन्ना असले कम्युनल टेन्शन हेज्या पयली कितले कम्युनल टेन्शन जे आसा गोंयान जाले सावड्डे रायट चलो कितले मुख्यमंत्र्यांनी जे आसा भेट घेतली कम्युनिटी कापून मुख्यमंत्री जो आसा हो सक्षम आसा आमचो पार्टीचो अध्यक्ष जे आसा प्रत्येक बारीक बारीक हेजेर जे आसा आपलें लक्ष धरून आसा की खंयच पार्टीचे नांव जे आसा पेड्ड्यार जावपाक जाय म्हणून आनी आमकां खात्री आसा भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ता जे आसा हे असले कृत्य केन्नाच करपाचे ना गोंयान स्पेशली हांव सांगूंक सोदतां आमचे जे कार्यकर्ता BJP असले कृत्य केन्नाच करपाचे ना की कोणाचेच कम्युनल सेंटिमेंट जे आसा मुस्लीम कम्युनिटी जावं कॅथलीक सेंटिमेंटाक हर्ट करपाचें काम भारतीय जनता पार्टी करना आनी तेजे आयज रिझन आसा की कितलेशे भारतीय जनता पार्टीचे जे आसा भुरगे आमचे जे कार्यकर्ता ते कंटिन्यू फोन करता आनी पक्षाचे अध्यक्षाक सांगता मुख्यमंत्रीक सांगता की तुमी कशा भाशेन जे आसा ताका सोदून काडा म्हणून आमकां काल मंत्र्यांनी जे आसा भेट घेतली आमचे जायते जे आसा लिडरां वांगडा तांकां कसली गरज आसली समज हे काम भारतीय जनता पार्टी करताली तर तांकां गरज नासली आपले जे कार्यालय आपूण आनी आयज नाल्यार फाल्यां सगळे गोंयचे मुखार येतलो अशें ना की जो आसा मनीस लिपोवन भोंवतलो आयज नाजाल्यार फाल्यां जें कोणें कार्य केलां कृत्य केलां हो मनीस जो आसा गोंयचे मुखार आसतलो आनी ताका लागून गोंयचो मुख्यमंत्री असले भुरग्याक सोदून काडूं सोदता की जो भारतीय जनता पार्टीचें नांव स्टेट आनी नॅशनल लेवलाचे जे आसा पिड्ड्यार करूं सोदता म्हणून